जोते कशें दिसले? सबन जळले. ढग आयलोच ना. नळे फुटले. ते पोनेळ लायलेलो तो झालो त्याचो खुर्दो. त्याचो खुर्दो झालो. उठलो तो. सगळे उमळून काढले. चेड्यान सांगलेले आपूण येवन धुता म्हणून बायडेन घातलेले सरपान. सगळे धुवन काडले कपडे. केन्ना येवन परतो धुतलो. आपल्याक काम आसा म्हणूंक लागलो. तर हांव म्हटलें धुता रे हांव तुजे कपडे आनी धुवन काडले. नजो म्हाज्यान खरेंपण धुवन काडले. कित्याक काडले केन्ना येवन तो सरपान घालून गेल्लो. केन्ना येवन धुतलो. आनी 4 कपडे काडले खुर्चे वयले आनी घातले. हे एक शर्ट पडलेलो उदकान. काल वादळ सुटलेले आमच्या हांगा. आनी 4 कपडे घातले फुगत. ते धुवन काडले. म्हणटालो आपूण येता आनी धुता म्हणून बायडेन. टेंशन न्ही ते तकलेर. कामाक वचप आनी थंयच्यान मागीर धांवून येवन कपडे धुवप आनी कितें जालें जाल्यार कोण आसा हांगा संवसारान? कोण ना बाबा. एकटो गेलो हो तरी आसा बोर. कसो जावं न्ही. पोटाक घालुनी नाका घालुनी सांबाळटा बाबा. मनशां तोडपाक वेळ लागना. जोडपाक खूब त्रास जाता. पळय तो धाकटो वळनासतना गेला. वळून पळयलें ना तेणें आमी कशीं जगता. जालें सगळें जळ्ळें. कोणाक मेळ्ळें कोण जाणा. हांव आसत ना. सामान हाड हे हाड ते हाड. बायडेन घातलेले फुगत म्हणून काडले. उदक भरलेलें तेतूंतले आनी 4 कपडे. कितें सांगपाचें म्हटल्यार नळे हाल्ले ते सारके केले. हे हांव हेका लागून म्हणून दवरता. हे मातशें वत येवनी आनी हे गटार सुकोवनी म्हणून. सबन गटार घातला. पायप बी घालून. हेंचें बरें जावनी सामकें संवसाराक हेंच्या. संवसार बरो जावं म्हणटा. पिडी येता ती गायब जाल्यार पुरो. पिडी हेंची. सबन पायप घालून गटार सोडला. पायप तुटलो जाल्यार ती पळोवपाक तयार ना गटाराचो येवन. सबन आतां पावसाचें आनी ते दोनी मिक्स जावन येतले घरान. वाळ लागतलो. नाल्यार मातशें वताक लागून हांव काडटालें. उजवाड पडटलो म्हणून. सबन घातले गटार.